Speaker, sir, I rise in the support of the resolution moved by my colleague Carlos Ferreira. आतात आमचो आमदार आमचो काब्राल बाब हेणें आयज सांगलें की लोकलांक मेळपाक जाय. बरें दिसलें म्हाका, कारण ताणें म्हटलें की आमच्या लोकलांक मेळोंक जाय. खंयच्यान येता, हांव सांगता खंयच्यान येता ते कर्नाटकाच्यान येता. आयज चडशे ट्रक जे आसा स्पिकर सर ते भायरसून येता आनी आयज गोंयकारांचे ट्रक ते घेयना. हांगा असो प्रॉब्लेम कितें जाला स्पिकर सर की असो क्लॉज घातलेलो आसा की व्हडले ट्रक जाय म्हणून, आनी ते आमचे गोंयकार ऑलरेडी जाम जाल्ले आसा. मायनींग बंद पडली, तांकां चड खबर आसतलें. मायनींग बंद पडली, जाम पडले आनी तेंच्यांनी आतां क्लॉज कॉन्ट्रॅक्टरांनी क्लॉज कशें घालता की व्हडले ट्रक जाय चड कॅपेसिटीचे आनी नवीन ट्रक घेवपाक लायता. ते आमचे गोंयकार एफोर्ड जायना. भायरसून ज्यो कर्नाटकाच्यान येता, कर्नाटकाचे व्हडले व्हडले ट्रक जे आसा ते हांगा हाडून लायता. आतां स्पिकर सर कितें जाला, हे आमचे गोंयकार जो लायव्हलीहूड डिपेंड आसलो, मायनींग डिपेंडंट आमी भोंवल्या ते एरियेन, आमकां खबर आसा कितले त्रास जाल्ले आसा. तांकां आयज कितली म्हणल्यार इन्शुरन्स भरपाक, जो ट्रक पयलूचोच आसा ते इन्शुरन्स भरपाक, रोड टॅक्स भरपाक ही पासून परिस्थिती ना. लोकांनी बाबड्यांनी आपणाची भांगरां पासून विकून उडयली, जी आपणा कडेन कितें सेविंग आसा ती काबार जाली. सो ह्या परिस्थितीन स्पिकर सर आयज गोंयकार जो गोंयकारान तो ट्रक सांबाळून दवरिल्लो तोच ट्रक ताका लावपाक परत मेळना. सो हो अन्याय आयज गोंयकारांचेर जाता. सो हेका लागून एक सारकी कॉम्प्रेसिव्ह पॉलिसी जी आसा, तो स्ट्रक्चर रोड मॅप जो आसा तो करपाक जाय. दुसरें स्पिकर सर, आतां ते कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा ते कॉन्ट्रॅक्टर घेता आनी सब कॉन्ट्रॅक्ट दिता, आनी सब कॉन्ट्रॅक्ट दिता आनी ते कितें करता, हे भायल्यांक हाडटा. सो हो भायल्यांक हाडपाचो जो प्रथा आसा ही बंद जावपाक जाय, टोटल बंद जावपाक जाय. आमी म्हणटा नीज गोंयकारांक जे डिपेंडंट आसा तांकां पयलीं दिवचे. आनी एक स्पिकर सर सांगपाक सोदता, तुमी आतां पळयला हो मायनींग सेक्टरान एक जालो. दुसरो आतां जो भायर आमचो जे कन्स्ट्रक्शन मटेरियल यूज करता, बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन मटेरियल, तेंचो पासून सिमिलर इश्यू आसा की भायरसून कितलेशे जाण गोंयांत येता आनी ते रेजिस्टर ना. स्पिकर सर हांव कित्याक सांगता, हांगा ते कितें करता स्पिकर सर, एग्रीमेंट मारता आनी एग्रीमेंट मारून ते हांगा ट्रक चलयता. सो हांव स्पिकर सर एकूच मागणी करता की नीज गोंयकारांक मेळचे आनी हे म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान आश्वासन आयज दिवपाक जाय. तेचेर उलयता आसतना हांव पयलीं सगळ्यांत